Bye. Sanjay, biggie gift ka? Right. कोणाचे रे लव्ह लेटर लव्ह लेटर डॅडीन गावात लेटर धाडला काय विशेष विशेष काय ना गावात पुरे बरी असत या पटी एकिले सडीत पैसे धाडले डॅडीन ए रॉकी तांची अवस्था पण आहे जीवित पडाय ना कंट्रोल येतो तर किती झालं ते मजा मारून असत पळे कितले हसून असत हसून खेळून असत तुका सांगून फायदा ना चल हांव येता म्हाका वेळ जालो कितें येतलो की ना म्हाका इल्लेशें काम आसा हांव येता बाय शांत नाही रे साहेब तो कुडकुड्यान तो शांत तशें कितें म्हणते रे तो ताच्या इतल्या कसा ना आमच्या विशयान कितें काय तो तशें काय येना मागीर तूं कितें येना म्हाका तुमी तुमचो इश्ट करून काडून घेतात वे What? What a surprise! Oh great, welcome to our group, Rocky. Yay! Welcome, Rocky! Yay! ए रॉकी पार्टी घेतली कसली पार्टी आमच्या ग्रुपाक सर्वांचे जाल्यार तूं पयलेच तुज्या पयशांनी आमकां एक जबरदस्त पार्टी दिले दिताय मो ओके डन So guys, let's party! Hey Rocky, तुझी बॉटली हां? What? तू 100 रुपया नाही? आमच्या ठिकाणी पुट्टूपासून 100 महिना म्हणते वय भारी गंमत झाली म्हाका ती सवय ना हांव पियानो सवय ना जाल्यार सवय कर आमच्या ग्रुपांत आल्या उपरांत पेजेस Come on Rocky, एक बॉटली. Come on Rocky. Come on, Rocky. Yeah, Rocky, clear. Come on, yeah, Rocky, clear. बळा तुझी टेस्ट बळा. वेरी ब्रदर चेंज जाता. भाई गंमत होता. बळा एवढे पिऊन बळा टाइट पी आम्ही पियतो. कम ऑन Come on. काल रे सोरो मत पियला मजा ना रे दर सिगरेटी ओढू पळय अशी मजा पळय हांव सिगरेट पियाना आणगे रे काय जाय ना एक पटी ट्राय करून पळय ना साहेब दर सांग रे Rocky. कम ऑन सांगा रे चल गाइस हांव चलता काही साहेब इतलं राव काही आमचो रावता एग्जाम लागीं येवन आसा एग्जामाक कितें म्हणे शिकायचें ना एक्झाम आमकां ना सर एक्झाम भरून काले केलंय
रॉकी काय लागले क्लोज म्हाका जीवन सादिना ए सोरो सगी सिगरेट सगी कसा पैसे दे पैसे पैसे असतात तुझ्याकडे पैसे ना पैसे ना पैसे दे खाले म्हणजे होस तासाडी उस्त चेन स्टॉप रॉकी गेला आम्ही रॉकीच्या बाटलान गेला आम्ही तू सांग रे रॉकी या म्हाका वता ना रॉकी काय म्हणून तुम्ही ड्रग्स घेतात सिगरेट घेतात पुरो प्रिन्सिपलाकडे सांगता कितले चेडे हांव पयशे काडून तांकां लुटलो तुम्ही काय नाही रे तुम्ही तुमकां आतां सांगता पळय विक्की सांगा म्हाका सांग तो नाही तू काठी बघा कधी बघा गेला नका जायना जायना Hello, doctor. please have a seat. May I know who you are and how you are related to the patient? Doctor, I am Nelson, Rocky's best friend. Doctor, what exactly has happened? Actually, he had a huge intake of drug and you had bought him on the verge of time. If you hadn't bought him in time, he would have passed away. I'll have to keep him in a rehabilitation for 4 to 6 months. You can meet him regularly during that time. Okay, doctor. Please keep in touch. Nelson, come and have a seat. Doctor, how is Rocky? Oh, Rocky is much better. He's fine. And you can take him. Thank you. But see that he doesn't go into a shop. Don't give him any tension. See that he's happy at all times. Because if he gets a sudden shock, he might go into depression and again start using drugs. Thank you, doctor. I'll let you know if anything happens. No? Okay, doctor. I'll take him. Fine. आणि किती आरडताय मम्मी जाल्ल्यान जावन गेलें सोडून आनी मुकलें पळयां देवान आमकां कितें केलें आमचो मालगडो पूत तसो जालो मो तशें म्हण नाका मम्मी तो आता खंय आसा तो आमगेर आसा अंकल ताका हांगा येवन भें दिसता तुम्ही कांयपणी हाडे नेल्सन जळून दिल्लो भूत तो कितेंय जावं दी देवान आमकां बक्षिताना आमी ताका बक्षीन अशें कशें रावयेत तशें तर हांव ताका आपोवन हाडटा तशें जाल्यार वेकी आपूण अंकल आंटी कोण आयला पळया पुता म्हजो पुता मम्मी डट्टू कसो आसाय डट्टू हांव बरो आसा भैया तूं कशें आसा हांव बरी आसा डट्टू पप्पा म्हाका बक्षी पप्पा म्हाका बक्षी हांवें तुका बक्षिलां म्हज्या पुता केन्ना लागीं बक्षिलां देवान आमकां बक्षिताना आमी हेरांक बक्षिनाशें रावूंक जाता कितेंय जावं तूं म्हजो पूत सदांच म्हजो पूत पप्पा